brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. काशी विश्वनाथ की जय, पवन सुत हनुमान की जय, भारत माता की जय। आज आमकां हे प्रतिष्ठ मंदिर हे मोठ्या दबाज्यान उबें रावलां आनी ताचे प्राण प्रतिश्ठापन श्रीराम मूर्तीचे प्राण प्रतिश्ठापन 22 तारखेक। ह्या खातीर प्रत्येकान समाजातल्या प्रत्येक घटकान त्या दिसा 22 तारखेक संबंध घराघरां कुंट्यो पेटोवन उजवाड तयार करता आनी त्याच खातीर जी विश्व हिंदू परिषद आनी इतर संघटनांनी ह्या आयोजनाने आमकां मुखार हाडल्या आनी सांगलां की प्रत्येक गांवांत जी मंदिरां आसा गांवांत जे आमचे संस्कृतीच्या वातावरणात आमी जे माण आसा किंवा इतर पेडां आसा थंय सगळे कडेन हे प्रकाशमय करचें अशी तांचो हेतू आसा आनी त्या खातीर प्रत्येक संस्थांचे अध्यक्ष प्रत्येक संस्थांचे पदाधिकारी हांकां आमची नम्र विनंती की संबंध मडकय मतदारसंघात सगळ्यांनी हातूंत हिरिरीन भाग घेवचो। त्या शिवाय येता ते 22 तारखेक भाऊसाहेब बांदोडकर मैदानाचेर सकाळी 11 वरांचेर सादारण श्री राम पूजन आसतलें आनी त्या नंतर श्री मनोज भांडणकर यांचे तर्फे जी आमची इश्कोलांतली भुरगीं आसा जवळ जवळ 3000 भुरगीं 8वी 9वी आनी 10वी 11वी 12वी अशीं जी भुरगीं आसात तांकां तो संबोधीत करतलो आनी रामरक्षा पठण आनी ताचो अर्थ सांगपाचो प्रयत्न करतलो आनी त्या नंतर सांजचे भाऊसाहेब बांदोडकर रावणाचे देवकी पंडीत आनी तांचो साथी हे मोठ्या दबाज्यान जवळ जवळ 2.5 तासाचो कार्यक्रम रामाच्या हेचेर सादर करतले ताजोय लाभ घेवचो आनी ताजे पयलीं प्रत्येक घराघरांत सकाळी पूजन आनी आपले तरेन जाता तसो प्रयत्न करून हो कार्यक्रम सक्सेसफूल करचे अशें तुमचे कडेन मागता। आनी आजच्या कार्यक्रमात तुम्ही सगळे हांगा जितकेच उपस्थित रावले त्या बद्दल तुमच्या म्हजे तर्फे विश्व हिंदू परिषद मोहन आमशेकर यांच्या तर्फे तुमचे मनपासून आभार मानता अभिनंदन करता आनी अशेंच संस्कृतीच्या मळार आपल्या समाजात हे कार्यक्रम दृढ जावपा खातीर प्रयत्न करचे अशें तुमचे कडेन मागता।